वचूया मी मुडीपूच्या रुपयाळोत्सवाक मग तुम सर्वांकी म्हणजे प्रणाम हांव बाप विक्टर डिमेल्लो मेर्सेन मायेचे फिरगस पाणीर हांगासो विगार मेयाच्या 17 तारखेर सकाळी 10 वरांचेर मुडीपू सांजू जेवाजाच्या पूर्ण शेताचो 25 वर्सांचो जुबलेव संभ्रमूक थंयसर आशिल्ल्या त्या फिरगस घरांनी आनी पुनशेताच्या भक्तिकांनी थंयसर मांडावळ गेल्या. सांजू जेवाज गोंयांत जल्मोन थंयसर एक याजक जाल्लो तरी आमच्या कॅनराक तो आयिल्लो, आमच्या मंगळूर देसजेक आयिल्लो, पाणीर फिरगजेंत वेगार जावन ताणें सेवा दिल्ली आसा. आनी त्या वेळार हांगासर तावन मुडीपू पिडेस्तांक कुंगार व्हरून तो गेल्लो, गोवळीक सेवा दिवंक गेल्लो आनी थंयसर ताच्या जिवाचेर हल्लो जाल्लो अजाप जाल्लें आमकां सर्वांक कळीत आसा. आनी त्या गुड्यार 25 वर्सां थावन पोनशेत आराम जावन मस्त बरेपण जावन आसा. भक्तिकांक भलायकी जावंक पुरो, हेर रितीने बरेपण आनी ताच्या सडीत जावन हांव सांगेत भवाटतांत बळवंत जावंक तांकां आदार जाला. आनी थंयसर अजापांय घडलेलीं आसात आनी तुमचे पैकी साबार जाणां थंयसर यात्रेक जावन वचून बेसामां जोडलेलीं आसात जावंक पुरो. परवां 17 तारखेर थंयसर जावचें जुबलेवाचें कार्य सगळें बऱ्या तरान जावं दी म्हणून हांव आशेतां. मानाच्या मनशांक, कार्दिनलाक तशेंच मंत्रीक आनी साबार जाणांक थंयसर आपयलां. तुमी येया, आमी सर्व आसतले, हांवें थंयसर आसतलो आनी हें सगळें कार्य बऱ्यान जावंक आमचो सहकार दिवया, मागणी आमी करया आनी सर्तराचो आदार आमी दिवया आनी हें सगळें कार्य बऱ्या तरान जावं दी, यशस्वी जावं दी आनी आमकां सर्वांकी हाचे मारिफात आत्मीक बरेपण जावं दी म्हूण हांव आशेतां. तुजे वास बाप आम्याच मेस्तांचेर ताचे आशिर्वादां घालून दी. देव बरें. ताका मुडीपूच्या दोंगराक हाडयलो, संततेच्या संततेक कुणा तो जालो. सुखे करडे भुंयत देवान झरी वाळयल्यो, सुकलेल्या आत्म्यांक नव्या जिवान भरलो.